म्हापसा विकसित भारताचो संकल्प पत्र प्रचार करपी व्हिडिओ व्हॅन भोंवपाक लागल्या। लोकांनी ताच्यो सुचोवण्यो दिवच्यो। ह्या सुचोवण्या वयल्यान आमी जाहीरनामो तयार करतले। उपरांत तो संकल्प पुराय करपाचे काम करतले अशें राजकीय फुडाऱ्यांनी म्हापशा घेतिल्ले विकसित भारताचे बसके वेळार सांगले। पळयात। सावकाराकडे वतले आणि सावकार म्हणले 1,100 रुपये एक दिसाचे दिसाचे 100 रुपये फारीक करताले 2,000 घेताले 200 रुपये पयलीच कट करून 1,800 रुपये ताका दितालो। हे जेन्ना तुमचे कडल्यान जेन्ना पब्लीक कडल्यान सुजाव गेलो तेन्ना मोदींनी कितें केलें की तांकां सगळ्या बँकांक ऑर्डरी दिल्यो आणि बँकां सांगलें की 10,000 पर्यंत लोन कमीत कमी 4% म्हणजे हे जे लोन जाता ते 20 आणि 25% जाताले हिशोब करत जातो। आणि ती एक स्कीम केली पडली त्याच्या हाची स्कीम काढली आणि त्या स्किमीच्यान कोट्यावधी असे जे व्यापारी वर्ग आशिल्ले बँकांनी तांकां लोन दिले आणि आज ते 10,000 काडिल्ले आज ते 20,000 आसा। धंदो वाडोवन ते पाव येतात त्याची इन्कमूय चड आसा। सांगपाचें सुजावाचे जे तुमचे सगळ्यांचे आसात सगळ्यो गोष्टी आमी केन्ना मंत्री जाले किंवा हे जाले म्हणून फुडचेर वचून सगळ्यो आमकां कळना। जो पर्यंत सामान्य मनशाचे अडचण्यो सामान्य मनशाच योग्य पद्दतीन सांगू शकतात आणि म्हणून ही जी संकल्प यात्रा जी आसा संकल्प सुजाव यात्रा जी आसा की येणाऱ्या आमच्या निवडणुकीचो जाहीरनामो आमी करतले तातूंतल्या ह्यो गोष्टी घालून वचननामे जो करतले ह्यो सगळ्यो गोष्टी लोकां कडल्यान घेवन योग्य अर्थ घालून आमी ते लोकां पर्यंत ते हे जे कितें तुमी सांगतात ते लोकां पर्यंत पावोवपाचें काम ते संकल्पान हाडून तो संकल्प पूर्ण करपाचें काम जे आसा हें करपाचें काम जे आतां ह्या यात्रेच्या निमित्तान सुरू जाल्लें आसा। महिलेक दिसता की म्हाका ही गोष्ट सरकारान दिवंक जाय, एखाद्या युवकाक दिसता की ही गोष्ट जावंक जाय आनी त्यामुळे जे कितें तुमकां दिसता तें त्या सुजाव पेटयेन तुमी घालचें तेचेर अवश्य विचार जातलो आनी त्यामुळे तातूंतल्यानूच भायर सगळे एकठांय करतकच तेतूंतल्यान बरे सुजाव येतले ते सुजावूच मॅनिफेस्टो करपाक आमी घेतले आनी म्हणून आज आमी पळयतात की 2014 पयलीं जर आमी पळयलें तर ह्या देशाची परिस्थिती कितें आशिल्ली 6th फ्रॅजायल इकॉनॉमी ऑफ द वर्ल्ड आशिल्ली। पण आज जर आमी पळयलें आसत सबंद जगभर बंदी आसा आफ्टर कोविड हे सगळे आसून सुद्धा आज आमी जगातली 5व्या नंबरची ताकद जाल्ली आसा। वी आर द 5th लार्जस्ट इकॉनॉमी ऑफ द वर्ल्ड जाल्ले आसात आनी नरेंद्र मोदींचे म्हणणें आसा की आफ्टर 2024 भारत देश हो जगातलो 3ऱ्या नंबरचो देश जावपाचो आसा। आमी 3rd लार्जस्ट इकॉनॉमी ऑफ द वर्ल्ड आनी तांच्यांनी आमकां एक सगळ्यांक आमी शपथ घेतिल्ली आसा विकसित भारताची सगळ्याच जाणांनी, कारण तांच्यांनी ठरयलें की 2014 नंतर गेल्या 10 वर्सां वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी ज्यो स्किमी हाडल्यो ते त्या लोकां पर्यंत पावले आसा काय ना। एखाद्याक जर मेळून आसत जाल्यार ती ताका मेळोवन दिवपाक लागून सबंद देशभर तांच्यांनी संकल्प यात्रा धाडली, सगळ्या गांवांनी गाडयो धाडल्यो आनी तातूंतल्यान ते सगळ्या ऑफिसरांक गांवांत धाडले आनी हे धाडटकच तांच्यांनी तांकां सांगलें की एखाद्याक जर ती मेळून आसत जाल्यार तेजे फॉर्म भरपाक जाय, ताका ती मेळोवन दिवपाक जाय आनी ताका लागून ते करता आसतना आमी सगळ्यांनी शपथ घेतिल्ली आसा की भारत देश हो जगातलो नंबर 1 देश जातलो। 2047 भितर भारत देश हो नंबर 1 जावन जशी अमेरिका रूल करता तशा पद्दतीचो भारत देश हो सबंद जगाक रूल करपाचो आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खणगांवकार आनी निखिल जल्मी।